नमस्कार इश्टानो. हो जो आयचो विशय आसा आनी हो व्हिडिओ आमी विचार केल्लेले आमी 18 तारखेक करतले म्हणून गोंय क्रांती दिना दिसा. पूण मागीर कितें घडामोडी घडल्यो त्यो तुमी सगळ्यांनी पळयलाच आसतल्यो. सो नेवरदलेस आयज करया. विशय आसलेलो गोंया संदर्भांत आनी रायट फ्रॉम गोवा लिबरेशन डे ते आयज पर्यंत गोंयची परिस्थिती इतली सकयल कशी पावली ह्या विचाराचेर हो व्हिडिओ आसलेलो. जेन्ना विचार चल्लले आनी मातशे अशें सोदप चालू आसलेले तेन्नाच आमच्या नजरेक हो एक टायम्स ऑफ इंडियेचो आर्टिकल मेळ्ळो. हेडिंग कितें आसा तें पळया इश्टानो. विजन वॉज एबसेंट, ग्रीड रिंड अँड गोवा लॉस्ट इट्स वे. 18 तारखेचोच आर्टिकल हो आनी आर्टिकल उल्लेख म्हटल्यार खंयसरल्यान येयलो हो आर्टिकल काय म्हटल्यार आमचे बाब उदय बाब भेंब्रे, सिनियर सिटीजन, आदले आमदार कमिंग फ्रॉम फ्रीडम फायटर्स फॅमिली, त्यांचो संवाद विथ गोविंद माड तो पाश्यभुमीचेर हो आर्टिकल. पूण पळोवपाक गेल्यार हेडिंगाचेरूच आनी बारीकसो आहा, व्हडलो ना. जेंकां कोणाक विचार करपाची इच्छा आसा तांकां इतलोच रेफरन्स पुरो टू फर्दर गो इन टू डिटेल्स की कितें जालां आसतलें आनी ही परिस्थिती आमची जावपाक कितें प्रामुख्यान कारणां आसतलीं. ती एक कारण आसचें ना, मल्टिपल आसतले रूट कॉजीस. सो ह्या उल्लेखान किपींग दीस एज बेजीस आतां जर आमी पळयतले की आमकां कितलो स्कोप आसा हे कंटेन करपाक, म्हटल्यार हांगासर स्लो डावन करपाक, आडोवन धरपाक, सो दॅट एटलिस्ट फुडच्या पिळयेक हे रिवर्स करपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. जाल्यार आमी वेर वी आर स्टँडींग, आमी खंयच्या स्तरार आतां सद्याक उबे रावल्ले आसा ते इश्टानो आमच्या दृश्टिकोनांतल्यान समजून घेवया. तुमी कॉन्फ्लिक्ट करपाक, डिबेट करपाक किंवा कॉन्ट्रडिक्ट करपाक फ्री आसा, कित्याक हो फक्त एक विचार आनी हे आमचे बेजीस हेचे वयल्यान आमी हांगाच्यान आतां कशे करेक्टीव मेजर्स घेतले ते विचार करतले, त्या डोमेनान वयतले, ब्रेन स्टॉर्मिंग जातली. सो आमी खंय चुकता जाल्यार यू आर फ्री टू करेक्ट अस प्लीज. सो इश्टानो, आमचें प्रिजम्पशन आसा की दीस इज द करंट स्टॅटिस्टिक्स. आमचे गोंयचें जर पॉप्युलेशन आमी जर स्प्लीट करीत जाल्यार देर आर ब्रॉड 2 कॅटेगरीज. वन इज पीपल who are supporters of any given political party, and second broad category is the silent voters, जे थंडपणे पळयता आनी इलेक्शना टायमार निर्णय घेता हे 5 वर्सांचो तेंचे काम धंदे पळोवन. आनी नॉर्मली ते 5 वर्सांचे काम धंदे आसना, ते फायनली इलेक्शनाच्या 2 म्हयन्या पयलीं जो प्रचार जाता त्याच इमोशनान ते व्हांवतात आनी वोटींग करतात. आनी हे नॉर्मल ट्रेंड आसा, लोक जास्त विचार करूंक वचना. ह्या 50% जे सायलंट वोटर्स आहात तितून आमी हे फर्दर सब कॅटेगरायज केला इन 2 मोर कॅटेगरीज. दॅट इज नॉन वोटर्स, म्हटल्यार जे वोटींग मारीत ना किंवा वोटिंगाक गेले सुद्दां जाल्यार नोटा मारून येता असले कांयशे वोटर. आनी सगळ्यान निमाणी जी कॅटेगरी आहा इश्टानो ती जर तुमी पळयशात जाल्यार आमी एक सब कॅटेगरी केल्लेली आहा वोकल वोटर्स. आनी हेंचो जर तुमी प्रमाण पळयशात, पर्संटेज पळयशात जाल्यार 0.2% पेक्षा कमी दवरला ऑफ टोटल गोवाज पॉप्युलेशन. ह्या कॅटेगरीन प्रामुख्यान आमचे असले लोक पडटा जे सांगतात की अमक्या पार्टेक मारनाका, अल्टरनेटिवली अमक्या पार्टेक मारल्या ह्या फावटी बरें जातलें म्हणून. हे असले लोक जे आसा पळय ते लास्ट कॅटेगरीन आसा. आतां ह्या पयल्या कॅटेगरीचे जे लोक आहा 35%, आमी वायट अशें कांय म्हणना, कित्याक मनीस विचारांनी बरो किंवा वायट जाता. आतां हे लोक जे आसा 35% ऑफ टोटल पॉप्युलेशन ऑफ गोवा, दीज आर सपोर्टर्स ऑफ एनी गिवन पार्टी. तितूंतल्यान सगळ्यान व्हडलें सब डिविजन जर आमी करीत जाल्यार प्रेझेंटली BJP येता, मागीर काँग्रेस येता, मागीर RG आनी मागीर बाकीच्यो पार्टीज येता. हे आमी पळयल्ले आसा. हेंचे ऑब्जेक्टीव आनी सायलंट वोटर्सांचे ऑब्जेक्टीव, सायलंट वोटर्स 5 वर्सांनी एकदां म्हणटात की हय बरें आहा, हांकां आनीक ऑपॉर्च्युनिटी दिवया किंवा पुरो जाले चेंज घेवया. ह्या कॅटेगरींतले ते सायलंट वोटर्स.
फर्स्ट कॅटेगरीचे जे आसा पळय तांकां आमी समजून घेवया की वॉट इज द प्रॉब्लम ऑफ हॅविंग 35% ऑफ अ पॉप्युलेशन इन दॅट कॅटेगरी. खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टेन जेन्ना वयतात तेन्ना प्रायमरी ऑब्जेक्टीव इज बेनिफीट ऑर एडवांटेज ऑफ दॅट पार्टी. पार्टेक खंयचो निर्णय घेतना पार्टेच्या हितान जातलो काय पार्टेच्या विरुद्ध जातलो हो प्रश्न आसता. जर पार्टेच्या विरुद्ध जाता पूण गोंयच्या हितान जाता जाल्यार एकदां ते डिसिजनां जायना. तशेंच जर पार्टेच्या हितान जाता पूण गोंयच्या विरुद्ध जाता जाल्यार ते डिसिजनां जाताय बी, जशें सद्याच्या परिस्थितीन चल्लेलें आहा. BJP देशांतली जगांतली श्रीमंत पार्टी जाली पूण देश आनी आमचें गोंय खंयच्या स्तरार पावलेलें आहा सगळ्यांक दिसता. आतां तर दुश्काळान खरी परिस्थिती आमकां कळोन येतली, जशी कोविडाक कळ्ळी ती. लोकांचे जीव गेले GMC, तितले गव्हर्नन्स आसलेले त्या परिस्थितीचे. सो दीज आर जस्ट एग्जाम्पल्स. हे आमी एनालायज करीत रावपाक जाय जेन्ना 5 वर्सांनी डिसिजन घेवपाचो वेळ येता तेन्ना. तितून येतात हे सायलंट वोटर्स. सायलंट वोटर्स इतल्या वर्सांक हांवूय आसलोलो, सो हांव कोणाक ब्लेम करचो ना. पूण हितून एक ड्रॉबॅक आसा, तो म्हटल्यार तुमकां 5 वर्सांनूच एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली आनी तुमी किंवा आमी जर ह्या ऑपॉर्च्युनिटीक चुकले जाल्यार फुडल्या 5 वर्सांक आमकां रावचें पडटा. नॉन वोटर्स जे आसा जे मतां मारूंक वचत ना पळय तांकां रिक्वेस्ट आहा की पार्टिसिपेट. डेमोक्रेसी मेळ्ळली आहा, चडशा देशांक जगांतल्यान मेळोंक ना. ही मेळ्ळा तेजी संदी घेवप म्हत्वाचें न्हू. आनी जे लास्ट कॅटेगरींतले आहा वीश ही जी 0.2% आहा पळय ही जर वाडली जाल्यार चॅक्स एंड बॅलन्सीस समाजान बरे तरेन उरतले. कित्याक हे लोक डिमांड्स फॉर एकावंटेबिलिटीज, हे एकावंटेबिलिटी डिमांड करतात आनी हेंचें डिसिजन मेकींग क्लियर आसता. कित्याक आय कम फ्रॉम दीस कॅटेगरी. आमचें डिसिजन मेकींग क्लियर आसता. खंयचेंय डिसिजन इन लाँग टर्म गोंयच्या हितान आसा काय डेट्रिमेंटल आसा. इट इज एज सिंपल एज दॅट. आमकां हांगासर आनीक एक प्रायमरी ऑब्जेक्टीव किंवा प्रायमरी स्टेप आसना, 2 स्टेप ऑथेंटिकेशन. जर म्हाज्या पार्टेक किंवा म्हाका फायदो जातलो जाल्यार घेवया, मागीर गोंयाक लागून कितें जाता तें मागीर पळोवया. दॅट इज नॉट द क्रायटेरिया. गोंयच्या हितान आसा काय गोंयच्या विरुद्ध आसा, वेदर इट इज एडवांटेजस टू आवर स्टेट ऑर डेट्रिमेंटल टू आवर स्टेट. एज सिंपल एज दॅट. द डिसिजन वील बी टेस्टेड अगेन्स्ट दीस क्रायटेरिया अँड वी आर फ्री टू मेक दॅट डिसिजन. हे पॉलिटिकल पार्टींच्या सपोर्टरांक हे फ्लेक्झिबिलिटी ना. आनी आमी पळयत येत आहा ऑपोजिशन किंवा रुलींग पार्टी जे तरेचे डिसिजन्स येता आनी जे तरेचे म्हटलें एकदां दिसता हे अशें कशें डिसिजन घेवं शकता काय म्हणून. ते डिसिजन ह्या कारणाक लागून येतात कित्याक तर तेंचे एनालिसीस क्रायटेरिया इज पार्टीच्या हितान आसा काय पार्टीच्या अगेन्स्ट आहा ते, इरिस्पेक्टीव मागीर ते गोंयाच्या हितान आसूं किंवा नासूं. सो कमींग डावन टू दीस, आमकां ते लास्ट कॅटेगरीन जे वोकल वोटर्स आहा पळय तितून जर संख्या वाडली जाल्यार गोंयाक ब्रायट फ्युचर आसा अशें दिसता. आतां तुमचो एक प्रश्नय आसतलो की एनी गिवन प्रोटेस्ट जर आमी प्रोटेस्ट कॉलअप केलो जाल्यार ह्या एक 4-5 हजार लोक तरी येता. हय येता, पूण हे सगळे लोक त्या कॅटेगरीन पडना. एक रुलींग पार्टी आसता, बाकीच्यो ऑपोजिशन पार्टी आसता. ते ऑपोजिशन पार्टेंतले खुबशे प्रोटेस्टाक पार्टिसिपेट जाता इन अ होप ऑर इन अ व्यू की आपल्या पार्टेक एडवांटेज जातलो म्हणून. सो तो पार्टीचो एडवांटेज सोडून जर वोकल वोटर्स म्हटल्यार गोंयाच्या हितान किंवा गोंयाच्या विरुद्धान जर डिसिजन येतलो हितान आसा जाल्यार डेफिनेटली पार्टिसिपेट जावप. आनी हे हांव तुमकां सरळ सांगू ह्या कारणाक लागून शकता, आमी जितले फावटी BJPच्या विरुद्ध उलयता आमकां जे लोक एप्रिशिएट करता पळय तेच लोक जेन्ना खंयच्या ऑपोजिशन पार्टीच्या विरुद्ध उलयता जाल्यार दे गो टू एन एक्सटेंट टू इवन टर्म एज BJP सपोर्टर्स. अशें जाता. हे अशें कित्याक जाता, कित्याक तर तांकां दिसता की आमी खंयचे तरी पार्टेक लागून काम करता. ना, आमी फक्त गोंयाक लागून काम करता आनी आमचो उद्देश तितलोच आहा. सो हांव लोकांक मागता जे खंयचे पार्टीचे सपोर्टर्स आहा तेंच्यांनी विचार करचे, सायलंट वोटर्सांनी मातशें धाडस करचें
आनी नॉन वोटर्सांनी परत विचार करचे की वोट मेळपाक वोटींग रायट्स मेळपाक खूब लोकांचें बलिदान आहा, सॅक्रिफायसीस आहा. आमी वेस्ट करया नाका ते. सो ओवरऑल इश्टानो विचार कर. देव बरें करूं.